आमकां हांगासले जे आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार फिशरमॅन आसा तांच्यांनी आमचे कडेन रिक्वेस्ट केलो की हांगा तांकां सारके प्रॉब्लेम जावपाक लागला. तुमकां हांगा दिसता आसतलें की हांगा भरपूर मोठ्या प्रमाणात गार्बेज आयल्या, तशेंच प्लास्टीक आयला आनी कांयच हांगा क्लिनींग जावना. हो आयवांव जो बीच आसा हो मिरामार बिचाचो सारको नेक्स्ट बीच, पणजे सिटीक तेकून आसलेलो बीच, स्टेटाची आमची जी कॅपिटल आहा तातूंत तेकून आसलेलो आनी एक सारको ब्युटिफूल पार्ट वयर राजभवन आसा. आनी अशा जाग्याचेर जे जाग्यार पयलींच आमचे गोंयकार बिझनस करपाक कमी आसा, तातूंत जे थोडे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणून जे कितें उरल्या तांकांय जर आज धंदो करपाक जर प्रॉब्लेम जाता आनी गव्हर्मेंट जर तांकां मात सुद्दां हेल्प करपाक सोदना जाल्यार म्हाका दिसता ही गजाल सामकी दुख्खाची गजाल आसा. आनी हे एक सिरियस विशय आसा, कित्याक तुमी जर मातसो हांगा कॅमेरा जर दाखयत, हांगा जे प्लास्टीक आसा ताडपत्री कितलेशेच म्हाका दिसता हांगा टनांनी प्लास्टीक आयला व्हांवून, आनी गव्हर्मेंटान ह्या कांयच अजिबात क्लीन करपाचे ताजेर प्रयत्न करूंक ना. आमकां खबर आसतलें फाटले कांय वर्सां पासून एक बोवाळ चल्ला तो ब्लू फ्लॅग सर्टिफिकेशन मिरामार बिचाक दिवपाचें. हो बीच इज कंटिन्युएशन ऑफ दॅट बीच आनी तें गव्हर्मेंटाक अनसक्सेसफूल जालां. पण म्हाका दिसता ही जर परिस्थिती पळयत जाल्यार कसलेंच सर्टिफिकेशन हे बिचाक मेळपाचें ना. आनी स्पेशली टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे खूब फावटी सांगता की टुरिजम प्रमोट करपाचे खातीर बीच क्लिनींग आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर टुरिजम प्रमोट करपाचो प्रयत्ना बद्दल तो उलयता. पण हें जर आज हांगा परिस्थिती पळयत जाल्यार म्हाका दिसता टुरिजम डिपार्टमेंटाचो कंप्लीट फेल्युअर. आनी आमी ताजे कडल्यान डिमांड करता की जी हांगा गार्बेज कलेक्शनाक जी एजन्सी हायर केल्या आनी जी कोट्यांनी रुपया टॅक्स पेयराचे पयशे तांकां फारीक करता गव्हर्मेंट, ते एजन्सीक पयलीं ब्लॅकलिस्ट करपाची गरज आसा. आमी कंप्लेन फायल करतले ऑफिशियली हे गजालीचेर, कित्याक असली एजन्सी जर तांकां जर हो जर कचरो दिसना जाल्यार म्हाका दिसता टॅक्स पेयराचो कोट्यांनी रुपया हांकां फारीक करून ते पयशे उदकान गेल्या. ट्रेडिशनल फिशरमॅन तांच्या जाळ्यांनी हो कचरो शिरकता, प्लास्टीक वता आनी तांकां भरपूर त्रास जाता. अदरवायजूच तांकां गव्हर्मेंटाचो कांयच सपोर्ट मेळना. आनी अशे परिस्थितीन जर सरकार कंप्लीट जर निग्लेक्ट करता जाल्यार म्हाका दिसता आज हे गजालीचेर मिडियाच्या मार्फत आमी लोकां पर्यंत हो विशय पावोवपाक सोदता. त्याच प्रमाणे आमी ऑफिशियल कंप्लेन लॉन्च करतले. जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा बीच क्लिनिंगाचो ताका ब्लॅकलिस्ट करचो. आनी जे टुरिजमाचे भपके एसेंब्लीन आमी पळयतात आनी फॉरेन जंकेट्स आमी पळयल्या ते उलयता आसतना म्हाका दिसता ही जर परिस्थिती पळयत जाल्यार सरकार कंप्लिटली एक्सपोज जाता. आनी टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेचे जे क्लेम्स आसा टुरिजम प्रमोट करपाचे, जाल्यार मिरामार स्टेटाचे सायडीकचो जो बिचाची आज परिस्थिती पळया जाल्यार टुरिजमाची कितें परिस्थिती आसा ती तुमकां दिसतली. त्या बिचाचें नांव कितें म्हटलें तुमी? आयवांव बीच हो मिरामार बिचाचे सारको नेक्स्ट बीच. आनी हो पळय हो दोनापावल राजभवन दिसता, TCP मिनिस्टरचो बंगलो दिसता हांगा विश्वजीत राणीचो, आनी हे मागीर फुडें राजभवन. सो कचरो आतांच आयलो. पण कचरो व्हांवून आयला बरेच प्रमाणात. तुमकां दिसतलें हांगा प्लास्टीकच्यो बॉटल्स, प्लास्टीक पिशव्यो, ताडपत्री कितें ना म्हणून ना, कचरो कसलो येवंक ना म्हणून ना. हो अजून पर्यंत कित्याक क्लियर करूंक ना? कित्याक आतां थोड्या तेंपान तांचेर रापण मारपाचें स्टार्ट जातलें. ऑलरेडी तांच्यांनी बोटी उदकान देंवयल्या आनी तांकां हे सगळ्या गजालींचो भरपूर त्रास जाता. तुमी पळयात हांगा चलपाची परिस्थिती आसा जाल्यार पळयात कशें म्हणून तांच्यांनी कशें सर्वायव जावपाचें हे परिस्थितीन. ओके सर. आज सकाळी आमी ह्या आयवांव भागान जो आमचो बाब सुनिलान सांगला जस्ट नेक्स्ट टू मिरामार जो बीच स्ट्रेच आसा, आमचे भाव पळय हांगासर उबे आसा ते आपणाचे लोकल ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची ट्रेड चलयता. आनी तांणी आमकां एक उलो मारलो की बाबा येवन पळया हें कितें जालां तें. आनी खरेंच म्हाका दिसता थोडे दिसां जाले हांगा पावूंक ना, कित्याक आमी सगळ्या हांगा बिचार चलूंक येता. पूण खरें पळयल्यार हें नाजूक हांगा कितें दिसता सगळे पळय ऑल द गार्बेज हॅज बीन वॉश्ड एशोर फ्रॉम द नेबरींग वॉटर्स. आतां गव्हर्मेंटान एक सांगचें की गोंयाभर जो बीच क्लिनींग स्कॅम म्हूण बोवाळ चलता, गोंयाभर 107 किलोमिटराची आमची कोस्टलायन आसा, तो गोंयाभर हो पळय स्कॅम चलता. हें म्हाका दिसता एक उदाहरण सारकें ह्या स्कॅमाचो की खंय क्लिनींग जाता जायना. कित्याक हे पणजे भागान जे आमचे राजधानी आमची कॅपिटल सिटी राजभवन म्हाका दिसता 1 किलोमिटराचेर वयर सुद्दां ना. आनी हे मिरामार बीच स्ट्रेचाचें कंटिन्युएशन जें आसा थंय तर गव्हर्मेंटाचें लक्ष ना जाल्यार आमचे रुरल भागांनी खंयच्यानी लक्ष आसतलें. आनी म्हाका दिसना लोकांक एक प्रश्न येता की आमी टुरिजम व्हडले भपके मारता टुरिजमाचे की आमकां एक टुरिजम पॉलिसी हाय लेवल इंटरनॅशनल क्लास टुरिस्ट्स आनी कोट्यांनी पयशे मोडून आमचे ऑफिसर आनी मिनिस्टर भायर भोंवून येतात, फिरून येतात. पूण तांकां आपणाचे पळय बॅकयार्डान कितें चलना
ते पळोवपाक तांकां टायम ना. तांणी ट्युरिस्टांक हें तर दाखयत आनी ट्युरिस्ट गोंया येवपाचे आसा जाल्यार तुमीच चिंता हें. आनी एक जालो तो भाग कित्याक ट्युरिजमाचेर आमचे भाव भयणां जायतीं जगता त्या ट्युरिजमाचेर. आनी दुसरे जे आमचे ट्रेडिशनल लोक आहा, आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन, ट्रेडिशनल भाव आसा आमचे, ते आपणाचे हे ट्रेडिशनल फिशींग करपाक सुद्दां तांकां हांगा एक संदी ना. हे तुमी एक व्हिडिओ काडून म्हाका दिसता घाला, कित्याक हेजेर पॉलिटिक्स करपाची कांयच गरज ना. ही पॉलिटिक्स न्ही, हे फक्त म्हाका दिसता एक उलो गव्हर्मेंटाक आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या भावाची भावना गव्हर्मेंटाक पावोवपाक की हें कितें चलयलां आनी हांगा तुमचे प्रयत्न कितें आसा हें साफ करपाक काय हें साफ करपाचें ना. गव्हर्मेंटान साफ सांगून दिवचें लोकांक, कित्याक तेन्ना लोकांक कळटलें. आमी जाणा आतांच एसेंब्ली काबार जाल्या आनी तितून आमकां पेपरार तरी दिसून येता की खुबशे गव्हर्मेंटाचे स्कॅम लोकां मुखार आनी गव्हर्मेंटा मुखार आयल्यात. म्हाका पूण एक आज कॉल, मातसो तुका इंटरप्ट करता, म्हाका कॉल येता. हांव फोन लायतालो डायरेक्टर फिशरीज आनी मेंबर सेक्रेटरी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड शामिला मोंतेरो, तुजे कडेन उलयतां. हॅलो मॅडम, हांव सुनील कवटणकर उलयतां. हॅलो हॅलो या सी, आय हॅव कम टू दीस आयवांव बीच अपॉन रिक्वेस्ट फ्रॉम द ट्रेडिशनल फिशरमॅन ऑफ द एरिया. Yeah. So there is a serious problem over here. There is a huge piles of garbage which has accumulated with plastic waste specifically. There is no cleaning. As you are the director for fisheries and also the member secretary for pollution control board, we are requesting you to dispatch your concerned officials from both the departments and see the situation what is prevailing over here. You send someone today only because they are facing hardship, extreme hardship. The fishermen. area is just behind the area water is sports. Iwan, behind the water sports institute that is coming up. Exactly. What time you are sending? Okay, but what time are you sending? You ask your person to give me a call before coming so that I can inform the local traditional fishermen over here. Okay? Yeah, thank you. Yeah. हांव शामिला मोंतेरो, जी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची मेंबर सेक्रेटरी आसा आनी डायरेक्टर फिशरीज आहा, तिचे कडेन आतां उलयला. तिणें अश्युरन्स दिला की आज इवनिंग ती पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तशेंच फिशरीज डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्सांक हांगा धाडटली फॉर इन्स्पेक्शन. आनी हांव तेन्ना आमचे फिशरमॅन भाव आसा तांकांय रिक्वेस्ट करता, हांव तांकां इन्फॉर्म करतलो की तांच्यांनी हांगा रावन ही परिस्थिती तांकां दाखोवची, कित्याक आमी हे गजालीचेर फॉलोअप करतले. हातून मल्टिपल डिपार्टमेंट्स जी सरकाराची आसा तांचो रोल आसा, म्हणल्यार फिशरीज डिपार्टमेंट, कित्याक ट्रेडिशनल फिशरमॅन डायरेक्टली अफेक्ट जाता. तशेंच पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, बिकॉज दीस इज अ सिरियस पोल्युशन, एनवायरमेंटल हेजार्ड जाला हो. आनी त्याच प्रमाणे आमी सांगलेल्या प्रमाणे टुरिझम डिपार्टमेंट जे कोट्यांनी रुपया खर्च करता आनी सांगता की बीच क्लिनिंग करता म्हणून, तांचो डायरेक्ट रोल हातून इनवॉल्ड आसा. सो वी वील बी टेकिंग दीस अप व्हेरी सिरियसली. आनी तुमकां म्हाका दिसता तांकांच तुमी विचारल्यार बरें, ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक तांकां कसो त्रास जाता पळय ह्या गजालीचो तो. मातशे फुडें हांव तुमी हांगासर नुस्तें मात हें करता. सो म्हाका सांग, तुमकां कितें प्रॉब्लम एक्चुअली जाता? कारण गार्बेज येयला, तुमकां कितें प्रॉब्लम जाता? हें कितें आहा न्हू, पावस पडटा पळय न्हू, पावसार सद्दां तुजो एवरी इयर हो येता पळय सगळो. आनी हो गार्बेज मरे घरांनी पळय यूज करता पळय तो गार्बेज. आतां बाटली आहा, हितून दुधाची पोटयो आहा, केन्ना केन्ना सिरींज बा आसता हितून, आमकां पोनयो बा लोडटा आमचे पळय, तेन्ना आमकां बरे त्रास जातात, पांयाक दोपता. जायते आदीं एक 2-3 वर्सां जायते भुरग्यांचे बोटां कातरलेलीं आहा. आतां बिकॉज ऑफ डायबिटीज एन दे नॉट कमींग ऑन द बीच. सो तशेंच न्हू आमी थिंगा वॉकर्स म्हण आहा, लोक आमचो मिरामार स्टार्ट करता वॉकिंग, ते हिंगासर येता. आतां ते लागून बंद जाल्या, कित्याक वॉकिंग हें ना म्हणून, आतां बीच बरो लीप ना म्हणून येना हांगासर. म्हाजें कितें आहा, आमचे गांवच्या सगळ्या लोकांनी आमी जायते मिनिस्टरांक मॅसेजी घातलेल्यो वॉट्सॅपाचेर, धाडलेले तांकां बाबा यो बिचार आनी करा म्हणून. आमचो लोकल MLA जेनिफर मनसराक एक फावटी हिंगासर येवन तेणें एक फावटी ट्राय केलो आनी मागीर ताच्या फाटल्यान ते येवना. तसोच मेयर आमचो हिंगासर येवन एका दिसा ताणें लीव केलें, बट हें एका दिसान लीव जावपाची बीच न्हू हो, एटलीस्ट अ मंथ पूण जावं हिंगासर लीव. सो कालच्या दिसाक हांवें सुनिलाक फोन केलो, मातसो यो आनी आमकां हेल्प कर म्हणून. आनी तो आयज सकाळीं फुडें येवन आमकां तेणें हें सगळें स्टार्ट केलें, सगळें लीव करपाचें बाकी कितें आहा तें. तो आतां कॉल मारता सगळें लीव करा म्हणून. हांवूय म्हणटा कांय फाटीं फुडें पळयनाका, आमकां फकत तो बीच लीव जालो जाता. आमकां परतून आयवां बीच पळयलो को आहलो तोच जावं आमकां.
मातसो तुमचे मध्यान तुम्ही मातशें पळया कोणाक सांगपाक मेळटा तें सांगा आनी आमकां मातसो बीच लीप करून दिया. हे दोनापाल आयवांव बीच हांगासर जेनिफर येयल्ली म्हणटा तुमी तेणी कितें तुमकां आश्वासन दिलां आनी कितें तुमी सांगलें तेणें आमकां सांगलें ना आपूण लीप करून दिता म्हणून पूण ते एक असेंब्लीच्या टायमार येयले आनी गेले म्हाज्या कडल्यान कांय येवना आमकां. मागीर पत्ते तुमी वचोन मेळोंक ना तिका. आमी मेसेजी घातल्या पर्सनली हांव सगळ्यांक मेसेजी घालता सो रिप्लाय कोण येता ते नजर आहा. कचरो तेणी एकठांय केलो तो थिंगासर आहा एकठांय केलो तोवूय आजून तेणी व्हरोवं ना कित्याक वेट वेस्ट तिका पावस जालो तो पडटलो म्हूण सांगला पूण आजून कांय जावना आमचें आनी तो ऑलमोस्ट 2 म्हयने जाले सो एटलीस्ट मंथ चालवलो जाल्यार बरोबर हालींच एक ग्रामसभा जाल्या तितून तुमी कित्याक उखलूंक ना घेवन. पंचायत आमकां लागना हें सीसीबीक पडटा म्युन्सिपालिटी मेयर लागता आमकां हिंगासर. सो आता नुस्तें मारपाक वयता तुमी कितें त्रास कितें जाता त्रास कितें आहा न्हू बोटी पळय सगळे नुस्तें सकयल दवरल्या वयर काडपाक मेळना आमकां चिखलान भितर वयता ते रेपता सो लीप केलेले जाल्यार आटलेले बोटी वयर न्हू आतां आमकां सकयल दिला सगळे बोटी पांय भितर वयता बिगी आसता सगळें भितर वयता जाल्यार हो सगळें काडपाक न्हू पांय इतले भितर वयता जाल्यार तो होस आनी भितर ते फुटलेले बिटलेले आसता न्हू ते पांयांक डायरेक्ट भितर गेले मागीर सगळें बंद जाता हें जाता न्हू डायरेक्ट खाला दुखता न्हू. सो आता तुमकां तुमच्या धंद्याक इफेक्ट जाला हय इफेक्ट जालाच न्हू. आतां आमकां नेट पासून लीप करूंक जाय जाल्यार आमकां लीप करूंक मेळना. पयलीं आमी कापते लांब कापते खाता आनी ते नेट भरपूर भरून येता खूब भरून आतां पळय आमचे कारांदलेचे बिचार ते आटीक न्हू JCB घालून आमी ते लीप केले आमचे ह्या फिशरमॅन थिंगासरले आहा पळय तेणी लीप केल्या सो हय करून तो लीप केले जाल्यार आमकां मातसो हेल्प जावपाचो. आता म्हणजे नुस्तें मारपाक चालू जाला हय चालू जाता जालें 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 चालू जालें चालू जाला बट तुमकां डिफिकल्टी येता. डिफिकल्टी वयर काडपाक सकयल काडपाक. ओके सर परत एकदा घेता हांव आमकां टीव्हीक लागून. येस आणि सगळ्यांनी हिंगासून लय लायटली आमी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक सांगलें की आमकां सांगलें गव्हर्मेंट लॅम्प घालता अजून ते येवना हिंगासर मेबी आफ्टर द स्टॉप जालें प्रॉब्लम हिंगासर